मोगार बाबा भयणीनो, आज आमचो विशय जावन आसा देवाच्या उतराची गोडसाण आमी चाकुया. आमी जायते पावटी घडयेक टीव्हीचेर एक एड येता तो पळयला, जायते पावटी हो इन्सिडेंटूय आयकला. एक ल्हानसो भुरगो आपल्या आवय बापाय सांगाता एका मॉलान वेता आनी मॉलान वेता आसतना वाटेर तो एक गरीब भुरग्याक पळयता. ह्या भुरग्याक पयले सुवातेर आपल्या पांयांक घालूंक वाणू नासल्यो ना म्हूण मोचे आसले. ताका घालूंक आंगाक कपडे सारके नासले, पिंजलेले आसले. आनी हें भुरगो पळयता आसतना मॉलान तो भितर सरता, धावी धावी वेता एका शॉपार, पयले मोचे घेता, उपरांत वेता आनी एक शर्ट आनी एक टी शर्ट वो पॅन्ट घेता. आनी घरा परतून येता आसतना आपल्या बापायक म्हणटा, मातशें राव. बापूय आपले मोठो थांबयता आनी विचारता, तुवें तुका वस्तू घेतल्यात तर कित्याक आतां वाटेर राव. हो भुरगो देंवता मोटार वयलो. धावी धावी तो भिकारीचो गरीब भुरगो आसलो ताका तो वचून भेट करता आनी आपल्या लागीं आसलेली ही वस्त, नवी वस्त जी ताणें घेतलेली मॉलान, टी शर्ट आनी पॅन्ट आनी तशेंच मोचे ह्या भुरग्याक तो दिता. आनी वेता आसतना तो आपल्या मोटरान बसता आनी फाटल्यान रावन त्या भुरग्याक तो पळयता. तो भुरगो खुशाल जाता आनी खुशाल जावन हो भुरगो हें बाबा भयणीनो आपूण तो किरीत भाशेन मोचे घालता आनी ते कपडे आपल्याक वापुट्टा. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी देवाचें उतर, ताची गोडसाण चाकुया म्हूण नियाळटा. कांय बरें पयलें वाचप आमकां मेळटा प्रकाशनीच्या पुस्तकांतलें वाचप आनी थंयसर आमकां मेळटा जुवांव स्वर्गांतान एक ताळो आयकून ताका हो ताळो बोडवो सांगता, तूं किरीत भाशेन कवडो तुज्या तोंडांत घे आनी तुज्या तोंडांत हो घेतल्या उपरांत गोड गोड मोव जातलें, पूण तुज्या पोटांत जेन्ना तो वेतलो तेन्ना आंबोड जातलें. कितें दाखोवंक सोदता? जेन्ना जिरोण जातली तेन्ना तुका हे कवडो जो तुवें खेला तुज्या तोंडान मोव मोव कसो जावन गोड जातलें. कित्याक तुवें हें गोडसाण जी चाखल्या ती दुसऱ्यांक परगोटूंक गरज, पूण ती तुका जिरोवंक दिवची ना. दुसऱ्यांक उदीक परगोटूंक तुका प्रोत्साहन दितली, उदीक दुसऱ्यांक तुवें सांगूंक तुका भायर काडटली. काय बरें आमचे आज जबाब गीत जाता, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. ओय बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिवितान गोड गोड मोव. जेन्ना देवाचें उतर दर दिसाक आमी आयकता, देवाचें उतर आमच्या जिवितान पाळटा, देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचें मार्गदर्शन आमी करता, तेन्ना आमी सांडिना, आमचें जिवीत बाबा भयणीनो सुफोट जाता, आमच्या जिवितान उजवाड भेटता. देवाच्या उतराचेर जो मनीस पातयेता आमी पळयता आमच्या जिवितान, जो मनीस दिसपोटी देव मंदिरान वेता, मिसाचे भेटेन वांटो घेता, जो मनीस आपल्या घरांत येवन बरो तेस करता, देवाचें उतर वाचता, जो मनीस ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आपल्या जिवितान नियाळटा आनी जियेता, ती सदांच शांतीन आसतात. शांतीन तांचें वातावरण आसता, घरांत सुखेच ती आसतात. आमी जायते पावटी जायती दोन दौलत आनी गिरेस्तां आमच्या जिवितान घोडे पुंजायता, पूण आमच्या जिवितान आमकां सूख आनी समाधान म्हणटा तें आसना. जायते पावटी घोडयेक आमी पिरगोता, कित्याक गाय देवान म्हजेर हे प्रश्न धाडले, कित्याक गाय म्हज्या जिवितान शांती ना, कित्याक गाय हांव सुखी ना. कित्याक आमी देवाचें उतर दर दिसाक आयकता तेन्ना ताचेर नियाळूंक आमी विसरता. दर दिसा देवाचें उतर जें आमच्या काळजान रिगूंक वावुरता ताचेर आमी बाबा भयण लक्ष घालूंक फाटीं उरता. आमी जाणा गोवाचो कोणो जमनीर पडल्या शिवाय आनी तो कुसल्या शिवाय बाबा भयण किल्लो ना आनी तो फोड दिना. ते भाशेन देवाचें उतर पाजलेले तरवारी सारकें आमचें जिवीत बाबा भयणू नवसरूंक दर दिसाक तें वावुरता. म्हणटूच पयले सुवातेर आज आमी कितें करतले? देवाच्या उतराचो मोग आमी करूंक वावरया. दर दिसाक एक मोगी बाबा भयणीनो आपल्या मोग्याक आपले कितलेय कश्ट पडूं
आपल्या जिवितान कसलेय त्रास जावं आपल्या मोग्याक पडूंक तो आशेता. आपले मोगी कशे परी आपल्याक भेट करतली ह्यो मांडण्यो तो आपल्या मनान घडोवन आसता. ते भाशेन देवाच्या उतराचो मोग आमी करूंक वावरुया. आमकां जेन्ना बाबा भयणीनो देवाचें उतर 2 दिसाक प्रवचनांतल्यान मेवता, 2 दिसाक वाचूंक आमकां आमचे कडेन पवित्र पुस्तक आसता, 2 दिसाक देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा, ह्या देवाच्या उतराचो मोग करून ताचेर आमी नियाडुया आनी तें जिवूंक आनी वेव्हारांत घालूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर बाबा भयण देवाच्या उतराची शिकवण आमच्या जिवितान आमी करूंक वावरुया. आमी जायते फावटी देवाचें उतर वाचता पूण ताची खोल शिकवण आमी घेवंक वावरिना. जायते फावटी आमचेच ह्या महादोन प्रांतांत शिबिरां जातात. देवाच्या पुस्तकाची शिकवण केन्नाय केन्ना आमच्या फिरगोजांनी जाता, केन्नाय केन्नाय केंद्रांत जाता. तातूंत आमी वांटो घेवया. ह्या शिबिरान वांटो घेवन देवाच्या उतराचे समजणीची खोलाय आमच्या जिवितान वाडोवया. तेन्नाच की ह्या देवाच्या उतराची खोलाय आमी जाणा जाल्यार दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां संदी भेटतली. जेन्ना आमकां देवाचें उतर आमी वाचता, देवाच्या उतराची समजणी आमी जाणाव, केन्नाय सोयीक मेळटा तेन्ना दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावरुया. जेन्ना आमी हें दुसऱ्यांक दिता तेन्ना दुसऱ्यांक दिवचे पयले आमी आमच्या जिवितान तें जिवंक वावरुया. आनी शेवटाक भाव भयणो 2 दिसाक आमच्या ह्या फिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय आसात. त्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायान आमी देवाच्या उतराचेर नियाळटा. एकामेकाक देवाचें उतर म्हाका कशें लागू जाता, देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव कसो जियेता तें दुसऱ्यांक सांगूंक आमी वावरुया. जायते फावटी आमी लॉसता. हांव नको, हांव सांगूंक नको, म्हाका कडेन जायना, मागणें करूंक तर आमी कोणाकूय विनोती केली, म्हजे कडेन जायना. 2 उतरां देवाच्या ह्या उतराचेर नियाळूंक ती दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां संदी मेळटा तेन्ना आमी ती बाबा भयणो संदी साणची न्हय. आनी शेवटाक देवाचें उतर 2 दिसाक आमी जियेता आसतना तें आमच्या जिवितान आमी नियाळुया. जायते फावटी बाबा भयणीनो देवाचें उतर घडयेक म्हाका खासगी जिवितान म्हज्या मागण्यांत बऱ्याक पडटा. हांव जेन्ना कोश्टवता, हांव जेन्ना प्रश्नान आसा, हांव जेन्ना त्रासान आसा, हें देवाचें उतर म्हज्या पावलांक उजवाड जाता. हांव जेन्ना बाबा भयणीनो सगळोच घुस्पोता तें म्हाका मार्गदर्शन कशें वाट दाखयता. जेन्ना देवाचें उतर म्हाका 2 दिसाक बाबा भयणीनो म्हज्या जिवितान बाबा भयणीनो कितेंय आडकोडी आसात तेन्ना हांव देवाचें उतर वाचता तेन्ना घडीक म्हाका उजवाडाचो फुलेर कसो जावन तें म्हजें मार्गदर्शन करून म्हाका म्हज्या जिवितान समाधान करता. आयच्या दिसाक आमी बाग्यून सिसिलियाची परब समोरुमता. समोरण कशें पवित्र सभा उगडास करता. आपल्या जिवितान मागणें तिणें केलें. आपल्या घोवाक, आपल्या घोवाच्या भावाक तिणें कितें भाशेन आपल्या मागण्या वरवीं तांचें जिवीत बदलूंक ती वावुरली. तिका जेन्ना बाबा भयणीनो आमी म्हणटा स्पा आसतात आमच्या गांवांनी, बाथ जी आमी स्नान करता, तातूंत तिका भितर घातली आनी किरीत भाशेन उजो घातलो, ताणी गोरमी वाडयली. ही आमची भयण भितर तडमडली खरी पूण ती मरूंक ना. 3 दीस ती उरली बाबा भयण भितर आनी निमाणें ज्या राजान तिका ती शिक्षा दिल्ली क्रिस्तांव जाल्या म्हणून तिका तिची गोमटी कातरूंक लायली. जेन्ना तिची गोमटी कातरली तेन्ना बाबा भयण ती मरूंक ना. 3 दीस पर्यंत आपल्या सोशी येतेल्यांक मागणें करीत शेवटाक एक बाबा भयण रोख साक्षी कशी जेजू गोवाय दिवन ती मेली. देवाचें उतर आपल्या जिविताच्या कोरण्यांतल्यान तिणें परगटलें. आमकांय जायते सोयीक मेळटात हें देवाचें उतराचो मोग करूंक. आमकांय जायते सोयीक मेळटात हे देवाच्या उतराची शिकवण घेवंक. आमकांय जायती सोयीक मेळटात देवाचें उतर आमच्या जिवितान नियाळूंक. पुरायच्या दिसाक आमकां कृपा मागुया. 2 दिसाक आमी आमच्या जिवितान देवाच्या उतराचो मोग करूंक वावुरतले. 2 दिसाक ह्या उतर आमी शिकूंक बारीकसाणेन. 2 दिसाक ह्या उतराचो वापर आमच्या जिवितान करूंक. 2 दिसाक ह्या उतराचो वापर करता आसतना आमच्या जिवितान जिवंक आमी वावरुया. आनी बाबा भयणो शेवटाक ते आमच्या जिवितान जिवंक दुसऱ्यांक एक देख जावंक बोग करून आमच्या ओ क्रिस्ती बाबा भयणां आमच्या जिविताचे देखी वरवीं तीं आपलें जिवीत न्हवसरूंक पावता तेन्ना आमी तांकां आदार आनी सहकार दिवंक
बागयोन फ्रांसिसाचे मजतीन आमकां सगल्यांक कुरपा आनी बोड मागून घेवया.